Subscribe Prudent social media channel and press bell icon for latest notifications. आनी लास्ट टायम आतां कितें 4 दीस जाले सुर्ला गांव हो हांगच्यान 60 किलोमिटर गांव आसा आनी हांगाच्यान आमी येतले जाल्यार सुद्दां भरपूरशे आमकां एक 4-5 हजार रुपयाचो खर्च जाता. तरी आसतना आमी आज हांगा येयला, पूण कशें लायट ना जाल्यार 4 दीस आमकां उदकाचे प्रॉब्लम. आयज आमचे पाशेच काबार जाले, कळ्ळें न्ही. तेका लागून सायबाक एक आमी मेळपाक हांगा येयले की अशें अशें आमच्या प्रॉब्लम जाले. कितें प्रॉब्लम, मेन प्रॉब्लम कित्याक लागून हे जालें? रावता तर 4 दीस सेगीत लायट ना हांगासर. भरपूर जर हेंचो रिस्पॉन्स सारकोच मेळ्ळा म्हणून आयज आमकां पाळिल्लें. हांगासर फर्स्ट टायम आमी ह्या इलेक्ट्रिसिटी डिपार्टमेंटात वाळपय हांगा विजीट दिला की आमचो प्रॉब्लेम शॉर्ट आवट करा. हांगाय तुका आमकां म्हणटा प्रॉब्लेम ऑलरेडी शॉर्ट आवट. आमकां फॉल्ट जी आसा ती डिटेक्ट आतां जाला. जेन्ना आमी हांगा पावले तेन्ना तांकां फॉल्ट डिटेक्ट जाले. फाटले 4 दीस कित्याक जावंक ना? एक हांगासर एक दुर्घटना घडली इलेक्ट डिपार्टमेंटात, मान्य करता आमी. दुर्दैवी एक हांगासर एक मनीस एक दुर्दैवी मृत्यू जाला, तो आमी मान्य करून घेता. पूण आयज एक फूल डे आसा हांगासर, फूल डे आज आमी हांगासर जेन्ना 4 हांगासर पावले तेन्ना तांकां फॉल्ट डिटेक्ट जाली. जो एरिया जंगल एरिया आसा तो सुद्दां अलॉंग the road जाल्लो आसा, थंयच्यानूय करपाक कितें करून रिलायबिलिटी टेल एंडाक सप्लाय दितलो जाल्यार टेल एंड जर फेल जालो जाल्यार जो पर्यंत आमी टोटल एरिया थंय पर्यंत सप्लाय व्हरना तो पर्यंत त्या लोकांक सप्लाय मेळना. त्याच्यामुळे थंय रिलायबिलिटी येता. जे जे पॉकेट्स अशे आसा प्रॉब्लेम थंय आमी प्रपोजल अंडरग्रावंड केल्लें. कारण total expand total network underground immediately करप व्हेरी डिफिकल्ट. पण आतां आतां सद्याचे आतां जे सुर्लाचे लोक आयिल्ले न्ही तेंचे सद्याचे आतां कामाक तुमी सकाळी धाडला म्हणटा स्टाफ, सो स्टेटस कितें मेळ्ळा तुमकां रिटर्न फिडबॅक खंयचे केला तेंच्यांनी कितें रिपेर कितें केला? आतां तेंच्यांनी जे झाड पडून आमचे विशे क्रॉसान देंवलेले लायन देंवलेली ती रिस्ट्रिंगींग केला.